तकली ऑपरेट फ्रॅक्चर आसा ते ऑपरेशन केले हातीचें तकली फुल्ल शिंवले आहा आतां म्हाका उलोवपाक सुद्दां सारकें कांय कितें उलयता तें कांय समजना शेत करतालो आनी आमगे त्या चौगा मागे भुरग्यांक पोसतालो हांव कांय खंय भायर सरो पावना भुरग्यां आहाय बारीक मागेली काजूर सांगे वाठारांत रानवटी अस्वलान एकल्याचेर हल्लो केलो संकश्टांत सांपडिल्ल्या कुटुंबान सरकाराचो आदार मागला अजूनय तांकां कसलोच तेंको मेळूंक नाशिल्ल्यान पुराय कुटुंब निर्शेला पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते काजूर ह्या गांवांत आसात खूब रानवटी गांव आसले कारणान हांगा जायती जनावरां जी आसात ही येतात पयलीं ह्या गांवांक जनावर म्हणटी येनासली इतले रानवटी गांव जावन सुद्दां पूण आतां ह्या जनावरां थंय कांय खावपाक मेळना जाल्ले कारणान ती आतां गांवांनी येवपाक लागल्या शहरांनी येवपाक लागल्या हे सगळे लोकांक खबर आसा आनी अशीच एक जे जनावर आसा जे अस्वल आसा ह्या अस्वला रामदास वेळीप पूण तेचेर पयर चवथीच्या 2 दीस पयलीं अटॅक केलो आनी तो गंभीर इंजर्ड जालो तरी पूण तो त्या अस्वला कडेन झगडलो आनीक झगडोन अस्वल खंय तरी गेले मागीर पूण हो खूब इंजर्ड जाल्ले कारणान कशे तरेन तो रस्त्यार पावलो आनी रस्त्यार कोणा कडेन तरी हेल्प मागले आनी तेणी ताका घरा कडेन सोडलो रोखडेच 108 आपयली पूण त्या टायमार 108 थंय पावपाक मातशी टायम जालो आनी गांवच्या लोकांनी ताका प्रायवेट गाडयांक घालून हॉस्पिटलांत व्हरपाचो प्रयत्न केलो की वाटेर 108 मेळ्ळी रोखडेच ताका केपे हेल्थ सेंटर हाडलो केपेच्यान मडगांव व्हेलो मडगांवच्यान ताका बांबोळी हांगा एडमीट उरलो जवळ 7 ते 8 दीस तो बांबोळी उरलो आनी आज तो घर पावले कडेन आसा। रामदास हो पिडेस्त 7 दीस जीएमसींत एडमीट आशिल्लो आनी आतां तो जखमी अवस्थेन घरा परतला ताची परिस्थिती खूब गंभीर आसा ताची जाणटी आवय बायल आनी 4 भुरगीं आशिल्ल्यान तो एकलोच पुरवणदार आसा तो दिसावड्याचेर घर चलयतालो पूण आतां ताका काम करपाक शक्य ना हाचेर सरकारान दखल घेवन कितें तरी मजत करची अशें पिडेस्तान आनी ताच्या घरच्यांनी मागला। म्हाका चवथी 2 पयली दीस अस्वलान खाल्लो आसा हांव सांगूंक सोदतां की म्हाका अजून कोणी कांयच हेल्प केलें ना कांय केलें ना ते दीस अस्वलान खाल्लो तेन्ना म्हाका हांव कसो भशेन तेजी सुटको करून येयलो सगळे हाती बिती सगळे घास काडल्या हाती कॉम्प्लीट फ्रॅक्चर तकली ऑपरेट फ्रॅक्चर आसा ते ऑपरेशन केले हातीचें तकली फुल्ल शिंवले आहा आतां म्हाका उलोवपाक सुद्दां सारकें कांय कितें उलयता तें कांय समजना तेन्ना म्हाका अजून कोण हांगा पावल्ले कडेन ना तेन्ना म्हाका कितें हेल्प करचो अशें म्हणून हांव सांगता ते फॉरेस्टाक अस्वलान म्हाका अटॅक केल्लो हांव चवथी लागून सुपारी काडपाक गेल्लो सुपारी 2 झाडां एक झाडां काडली आनी एक झाडां काडपाक आसली ते काडून देंवन सकयल देंवतकीच पयलें अस्वल फुडें आयल्यान म्हाजेर अटॅक केलो अकस्मात हांव पयलो नासलो तेका तेन्ना लगाली झटावट जाली कशे भशेन हांव तेचे लडून हाती बिती सगळे लागले आहा तेन्ना हांव कशे भशेन लडून तेजेर कसो जीव आस्तस घट धरून येयला सोयीर गवळ्या काम करून पोट भरतालो काकडी करता पावसात बेकार आसलो म्हूण तेजेर काकडी करतालो शेत करतालो आनी आमगे त्या चौगा मागे भुरग्यांक पोसतालो हांव कांय खंय भायर सरो पावना भुरग्यां आहाय बारीक मागेली कितें म्हूण करूं आतां म्हाका कोणूच येवना आजुनी कितें करून पोट भरपाचें आतां म्हाज्यान आतां जायना कितें करून खंय वचों हांव हेंका घेवन भुरग्यांक केपें गेलें न्हू पयलीं आनी मागीर मडगांव गेली मडगांवच्यान बांबोळी गेली बांबोळी 7 दीस रावल्या भुरग्यांक सोडून हांव 4 जाणां आनी आतां तूं डेली वयता ड्रेसींग करपाक हांगा केपें वयता भाड्या गाडी करून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।